आंतरराष्ट्रीय जैवविविधता दिसाचे इंटरनॅशनल डे फॉर बायोलॉजिकल डायव्हर्सिटी निमतान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी 50 पारंपारिक मीठ उत्पादक शेतकामत्यांक प्रत्येकी 1 लाखाची मदत आणि 250 किलोमीटर अंतराचेर बांबू लागवड मोहीम राबोवपाची व्हड घोषणा केली. दोनापावला हांगासरल्या लोकभवनात जाल्ल्या एका खाशेल्या सुवाळ्यांत उलयतना तांणी गोंयाच्या गिरेस्त जैवविविधतेचेर आणि पर्यावरणाच्या रक्षणावर भर दिलो. प्रदीप सरमुकादम आमकां खासा करून रिनाउड बांबू सायंटिस्ट बारमित नांबी आणि कामिश सलाम द विजनरी लीडर ऑफ द बांबू डेव्हलपमेंट, त्याच बरोबर व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे मानेस्त, आमच्या समोर आशिल्ले सगळे अवॉर्ड रिसिपंट, सायंटिस्ट, रिसर्चर्स, स्टुडंट्स, सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे आणि बायोडायव्हर्सिटीतले सगळे मेंबर्स. सगळ्यात पयली हांव आज म्हणजे इंटरनॅशनल बायोडायव्हर्सिटीचे डेच्या निमित्तान तुम्ही जो बेसिक बायोडायव्हर्सिटी असेसमेंट कॅटलॉग हो जो केलो ताज्या बद्दलूय खास करून हांव अभिनंदन करता, कारण ज्याची आमकां गरज आशिल्ली तो बूक आज पब्लीश केलो. इवन दो द इंटरनॅशनल बायोडायव्हर्सिटी डेच्या निमित्तान आमी अमेंड केल्ले ॲक्ट आणि जी इंटरनॅशनल बुकलेट जी आज रिलीज केली ताज्याय खातीर अभिनंदन करता. आणि वन हेल्थ फॉर द एवरीवन स्टेईंग सेफ अँड हेल्दी हे बूक जे पब्लीश केला ताज्या खातीर हांव अभिनंदन करता. तिनूय बुकांच्या खातीर नेटान एकदां सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो. हांव पळयतालो की बऱ्याच जाणांक वेगवेगळे अवॉर्ड बायोडायव्हर्सिटी कमिटी आसतली, इंडिविज्युअल तुमकां आसतले की सगळ्या जाणांक वेगवेगळे अवॉर्ड फावो जाल्या. त्या सगळ्यांचे हांव मनापासून अभिनंदन करता. आयच्या इंटरनॅशनल बायोडायव्हर्सिटीच्या डेच्या निमित्तान आमी सातत्यात पळयता इट इज एन एक्टिंग लोकली, इट इज एन फॉर द ग्लोबल इम्पॅक्ट. आमी जे स्थानीक लेवलाचेर 21 वर्सां जे काम करीत आयिल्ले आसा तेजो ग्लोबल इम्पॅक्ट आमकां दिसपाक लागलेलो आसा. पयलीं आमी सातत्यात हें सांबाळपाचें काम सातत्यात आमीच लोक करताले, आमचे जाणटे करताले, बट मदल्या पिरियडांत आमी सगळे जाण विसरलेले. आणि विसरल्या म्हणून तर परत एकदा खंय तरी सरकाराक याद करची पडली की हय, हाजो सांबाळ जर आमी आतां करिना आसत जाल्यार फुडल्या जनरेशनाक काही गजाली पळोवपाक सुद्दां मेळच्यो ना. म्हणून हाची सुरवात केंद्र सरकारान बायोडायव्हर्सिटी कन्जर्वेशन ॲक्ट हो फॉर्म केलो. आणि तो जर फॉर्म करूंक नाशिल्लो जाल्यार आमी हे सगळें म्हणजे डेव्हलपमेंटाच्या नांवा सकयल आमी जे म्हणटा बऱ्योचश्यो गजाली ह्यो नश्ट जायत वचत जाल्यार देशभर त्योच जातल्यो आसल्यो. म्हणून आमी सातत्यात म्हणटा आसतना बाकीबाब बोरकारान आपल्या कवितेंतल्यान हाजें सुंदर वर्णन केल्लें आसा. म्हाज्या गोव्याच्या भुमीत वनश्रीची कारागिरी, पानां फुलांची कुसर, पशु पक्ष्यांच्या किनारी. म्हणजे गोंयचें जर खरें वर्णन कोणी केल्लें आसत जाल्यार तें बाकीबाब बोरकारान वेगवेगळ्यो कविता तेंच्यो आसा. आनी त्या खातीर बायोडायव्हर्सिटीची सांगता आसतना तेंच्यांनी कितें म्हटलां तर म्हाज्या गोंयच्या भुमीत वनश्रीची कारागिरी आसा. प्रत्येक गोश्ट पानां फुलां जी आसा इतकी नटलेली आसा ती कारागिरान कोरलेल्या सारकी आसा. आणि इवन दो ताच्या फुडें पानां फुलांची कसर वेगवेगळ्या पद्दतीची जी बायोडायव्हर्सिटी तुमकां देशांत खंयसरूच पळोवपाक मेळची ना ती बायोडायव्हर्सिटी आमकां आमच्या गोंयांत पळोवपाक मेळटा. आमी सगळे जाण भाग्यवान आसा. आणि म्हणून तर प्रत्येक पशु पक्षी पळयात म्हणजे 450 स्पिसीज ऑफ द बर्ड सहसा खंय पळोवंक मेळना. 450 स्पिसीज ज्यो आमकां गोंयांत पळोवपाक मेळटा. पराग रांगणेकर हांणी कॅप्चर्ड केल्या कॅमेरात ताजो पयलो बूक आमी मानादीक प्रधानमंत्र्यान दिलो. ही हॅज एप्रिसिएटेड. कोण करिना सरकारूय, बट आमी तें केलें मुद्दामून कित्याक तर आमच्या खातीर इट इज अ प्रावड मुवमेंट आसा. 450 जाती आनी प्रजातीचे पक्षी आमच्या गोंयांत येता. कित्याक येता? इतकी बायोडायव्हर्सिटी बरी आसा म्हणून येता. आणि ताकाच लागून आमी पळयता गोंय इज वन ऑफ द रिचेस्ट बायोडायव्हर्सिटी रिजन इन द कंट्री. पुराय देशांतलो रिचेस्ट बायोडायव्हर्सिटी अशी स्टेट आसा. आमकां सगळ्या जाणांनी ही बायोडायव्हर्सिटी आमी जर सांबाळून दवरपाचें काम तितकेंच आमचें आसा. आणि ही बायोडायव्हर्सिटी सातत्यात फॉरेस्ट आसतले, रिवर्स आसतले, वॉटरफॉल आसतले, मँग्रुव्ज आसतले, वेटलँड आसतले, खाजन लँड आसतले, वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसतल्यो, मेडिसिनल प्लांट आसतले, ट्रेडिशनल सीड्स आसतली, मरीन बायोडायव्हर्सिटी आसतली आणि ब्युटिफूल इकोसिस्टम आसतली. ह्या हातूंतल्यान हें सगळें प्रिजर्व आसा. आमी जेन्ना हें पळयता तेन्ना ते एके वाटेंतल्यान आमचे वेस्टर्न घाट्स, दुसरे वाटेंतल्यान आमचे अरेबियन सी हाजो जेन्ना टोटली इकॉलॉजिकल बॅलन्स आमी आमच्या स्टेटींत सांबाळून दवरला हाज्याय फुडें तो सांबाळपाची आमकां सतोदीत गरज आसा.
म्हणून आमी जे म्हणटा की नेचर सांबाळपाची जबाबदारी ही फक्त सरकाराची न्ही, राज्यांत जावपी प्रत्येक मनशाची आसा, हांगा येवपी ट्युरिस्टांची आसा, आमची सगळ्यांची आसा आनी तें सगळें मेळोन आमी ती सांबाळुया. आज हांगासर आयिल्ले 13 प्रोसेसींग सेंटरां वयली म्हणजे हे कित्याक गजाली शक्य जाला, ही प्रोसेसींग सेंटर पयलीं केन्नाच नाशिल्ली. आमी पळयता की बायोडायवर्सिटीच्या निमित्तान सगळीं मेळपी फळां फुलां ही सगळी वेस्ट वताली. बट सरकारान इनिशिएटिव्स घेतली आनी अशा पद्दतीची 13 बायोडायवर्सिटी सेंटर्स म्हणजे पाळये पासून ते कुडचड्या पर्यंत वेगवेगळे कडेन एस्टाब्लीश केली. आज आमच्यो थंयसल्यो महिला हे सगळें म्हणजे घरांचो पल्ब आसतलो किंवा भिंडां आसतली, वट्टाची सोलां आसतली, ही सगळी पॅकिंग करता आनी द गोवन ह्या प्रोजेक्टाच्या सकयल सगळ्या मार्केटात हाडला. म्हणजे द क्रेडीट गोज प्रदीप सरमुकादम हाणें इनिशिएटिव्स घेतल्या. म्हणून म्हाका खबर आहा पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत तो भोवात आसता प्रत्येक कडेन आनी प्रत्येक कडेन कितें नव्यान आसा तें पॅकिंग आनी ब्रँडींग करून मार्केटान कशें हाडटले. म्हणजे घडये कदाचित तांकां व्हडले पयशे मेळना कोणाक, बट तरी सुद्दां ते प्रिजर्व करप हें आमच्या खातीर म्हत्वाचें आशिल्लें. बट त्या निमित्तान तें प्रिजर्व जावपाक लागलेलें आसा. आमी पळयता की गोंयच्या रानांनी मेडिसिनल प्लांट खूब मोठ्या पद्दतीन आसा. पण ही मेडिसिनल प्लांट आमकां सांबाळूनय दवरूंक जाय आनी मेडिसिनूय काडपाक जाय. वनमित्र नांवाचें कार्ड आमी पयले फावटी दिवपाक सुरवात केलें की जो म्हणजे वनमित्र म्हणून आसा ताका फॉरेस्टान वचून त्या झाडाची साल आसतली, पानां आसतली, रूट आसतली, ताका खबर आहा कितले काडपाक जाय तें, तितकेच तो काडटा. तांकां म्हणजे इन शॉर्ट एका पद्दतीचें लायसन दिवपाचें काम म्हज्या सरकारात केलें आनी आज ते लोक जाय तितके धाडटा, उरलेले प्रिजर्वूय तेच लोक दवरता. हाज्या पयलीं फॉरेस्ट आनी तांच्या मदीं कॉन्फ्लिक्ट आसतालो, तो सांबाळून आमी तांकां फुडें व्हरपाचें काम आमी केलें. सॉल्ट पॅन जवळपास म्हाका दिसता 50 लोकांक 1-1 लाख रुपया दिवपाचें काम. हांवें 1-1 लाख रुपया फक्त कित्याक म्हणटा, गेलीं कितलींशींच वर्सां ते बाबडे सॉल्ट पॅन सांबाळटा. म्हणजे जेन्ना मिठागराचेर टॅक्स लागलो, मिठाचेर टॅक्स लागलो, गोंयांतल्यान मीठ भायर वयतालें तेजेर सुद्दां टॅक्स लागलेलो. म्हणजे तांकां आपलें मीठ विकतले जाल्यार तें मीठ विकून पयशे सरकाराक दिवचे पडटाले. ताज्या उपरांत स्वतंत्र जालें. बट म्हाका दिसना मिठागारांक सरकारान केन्ना डायरेक्ट खंयसर पयशे दिले आसतले अशें. हांव म्हाका भाग्यवान समजता की मिठागारां प्रिजर्व करपाची म्हणजे आमी एक संकल्पना प्रदीप सरमुकादम आनी बायोडायवर्सिटी हेंच्यांनी मांडले. म्हणून आज 50 मिठागार आज स्टेजीर आयले आनी सगळ्या जाणांक 1-1 लाख रुपया आमी केलो. म्हणजे डॉक्टर केरकर फुडें बसल्या, शी हॅज डन द गूड वर्क इन द मिठागार. खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हेंय तेंच्यांनी केलां आनी हें काम फुडें व्हरपा खातीर सरकाराचो तेंको हो सदोदीत आसतलो. आनी आमीच ह्या सगळ्या मिठागारांक हांवें तर तांकां म्हटलां की मिठागारां तुमी कायमची सांबाळून दवरात. दर वर्सा 1-1 लाख रुपया कित्याक ताज्या पेक्षा चड पयशे दिवपाची आमची तयारी आसा. कारण मिठागारां आमकां प्रिजर्व करून दिवपाक जाय. हें सॉल्ट आमकां परत मेळचें ना जाल्यार आमकां क्रश करून हाडलेलें आमी आयोडिनाच्या नांवाचेर सगळें भायलेंच सॉल्ट खावपाक सुरवात केली, हें बंद केलें. बट गोंयकारां खातीर हें सॉल्ट फीट आशिल्लें खावपा खातीरय बी. पण अजुनूय बी प्युरिफायड करून खूब मोठ्या प्रमाणात तें सॉल्ट हें येवपा लागलां. बट ही मिठागारां सांबाळून तुमी इतके तेंप दवरली, फुडेंय दवरतली आनी इन फ्युचर म्हणजे ही मिठागारां पळोवपा खातीर सुद्दां लोक खूब मोठ्या प्रमाणात हांगासर येतले हाजी म्हाका खात्री आसा. आमी सातत्यात पळयता की आमच्यो गोंय ही नॉट ओन्ली द ट्युरिस्ट स्टेट. गोंयांत सगळ्यात व्हडल्यो म्हणजे आमी वायल्ड लायफ सँच्युरी जर खंय आसत जाल्यार त्यो गोंयांत आसा. मागीर ती बोंडला वायल्ड लायफ सँच्युरी आसतली, मोलेम वायल्ड लायफ सँच्युरी आसतली, खोतीगांव वायल्ड लायफ सँच्युरी आसतली, म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी आसतली, नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी आसतली, भगवान महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी आसतली आनी सलीम अली बर्ड सँच्युरी आसतली. जेच्या कडेन केन्ना केन्ना आमचेंय लक्ष वचना, आमी कमी प्रमाणांत पावता. बट ट्युरिस्टां खातीर ह्या वायल्ड लायफ सँच्युरींची दारांय बी ओपन आसात. तांकांय बी लोक आज ह्या वायल्ड लायफ सँच्युरीनी वचपाक खूब मोठ्या प्रमाणात येता. आमी पळयता की रीच बायोडायवर्सिटी आमकां हांगासर ही पळोवपाक मेळटा. आनी हे सगळें करता आसतना ह्या सँच्युरींत आमकां ह्या फॉरेस्टांतली इकोसिस्टम आमकां प्रिजर्व करपाक जाय. आमकां थंयसर वॉटर कन्जर्व करपाक जाय आनी क्लायमेट मेंटेन दवरपा खातीर हाजो खूब मोठ्या प्रमाणात हेजो फायदो जाता. आमी पळयता की ह्या निमित्तांत आमी जेंचें फेलिसिटेशन केलें, एक तर आमी पळयता की वेगवेगळे सर्प आनी प्राणी धरपी त्यांनी 330 पेक्षा चड
प्राणी धरून परत व्हरोन त्यांनी जंगलात सोडले, ताचेंय फेलिसिटेशन आमी केलें. म्हणजे कित्याक शक्य आसा? अदरवायज हे 330 प्राणी आमी मनशा कडेन पावले उपरांत तांकां मारून उडयता आशिल्ले, बट तेणी सेफली धरले, परत तांकां जंगलांत व्हरून सोडपाचें काम केलें. हांकां प्रिजर्व कोण करपाक शकतलो जाल्यार तो आमीच करपाक जाय. म्हणून अशा पद्दतीच्यो खुबश्यो स्पिसीज, बर्ड्स, एनिमल्स, रेप्टायल्स, बटरफ्लायज हे सगळें ही रेअर बायोडायवर्सिटी आसा. ही फॉर द प्रॉस्परस फ्युचर जनरेशना खातीर आमी सांबाळून दवरली जाल्यार उरतली आनी ते आमी सांबाळून दवरची. आनी त्याच बरोबर ह्या क्लायमेट चेंजाच्या बद्दल आमी सातत्यात म्हणजे पुराय जगाचेर आयज उलोवपाक लागल्या. केन्नाय पावस पडटा, केन्नाय वत पडटा, वेगवेगळे क्लायमेट चेंज. पयलीं सिजनल आसतालो, 4 म्हयने पावस, 4 म्हयने गीम आनी 4 म्हयने थंडी. आतां तें उरोंक ना. आमकां सगळो क्लायमेट बदलतना दिसता. पण हें सांबाळून दवरपा खातीर आमकां आमचे फॉरेस्ट ही आमची लंग्स आसात आनी ती प्रिजर्व करप हें आमचें सगळ्यांचें काम आसा. म्हाका दिसता आमी तें सगळ्या जाणांनी करचें. एक तुमच्या लागीं आयच्या बायोडायवर्सिटीच्या दिसाच्या निमित्तान हांव मागता. आनी सातत्यात आमी बायोडायवर्सिटी केअरफुली कंजर्व केली आसत जाल्यार आमच्या ब्रायट फ्युचर आनी प्रॉस्पेरिटी खातीर ती आमी दवरपाक शकतली. आयच्या दिसा द बांबू मॅन ऑफ इंडिया जे हांगासर मुद्दामून आयले, तुमकां बांबूच्या बद्दल तांच्यांनी वेगवेगळे प्रॅक्टिकली समजून सांगले आसतली. बांबू विलेज म्हणण्या पेक्षा हांव तर म्हणटलो की बांबू बेल्ट डेव्हलप करप, कारण एक विलेज डेव्हलप करप आमकां कठीण आसा. हांवें तर तांकां म्हटलां की कोस्टल बेल्ट किंवा रिवर सायड ज्या जाग्यार मँग्रुव्ज जाता त्या जाग्यार जर बांबूज जावपाक शकता आसत जाल्यार आमी मोठ्या प्रमाणात बांबूज रोवपाक शकतले. आनी त्या हेजेर हांवें तांकां म्हटलां की ह्या 5 जुनाच्या उपरांत, 5 जून इज एन एनवायरमेंट डे, त्या दिसा आमी तर म्हणजे नॅशनल हायवे आनी स्टेट हायवेज हाजेर मोठ्या प्रमाणात प्लांटेशन करपाचें सरकारान थारायलां. प्लांटेशन इट इज एप्रॉक्सिमेटली 250 किलोमिटर्स ऑफ द प्लांटेशन गोंय सरकार करतलें. आनी ज्यो BMCs बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीज हाजी काळजी घेवपाक तयार आसा ताज्या खातीर लागपी फंड सुद्दां प्रोविजन आमी करतले. की तुमी सांगची ही 20 किलोमिटरची हें जें आहा पळय न्ही हायवेज आमी काळजी घेता. तुमी जे कितें आमी लोकांक पयशे दिवचे ऐवजी आमी BMCक दिवपाक शकता, सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दिवपाक शकता. हांवें तर थारायलां की आमकां पुराय गोंयांतले नॅशनल हायवे आनी स्टेट हायवेज म्हणजे ज्या जाग्यार मिडियन आसात आनी ज्या म्हणजे रोडाच्या मदीं आनी रोडाच्या सायडीनी दुसरी वाटेन वेगवेगळी गोंयांतली झाडां रोवपाची संकल्पना आमी मांडल्या. आनी हाजें प्रिजर्व करपाचें काम तुमकां सगळ्यांक दिवपाक तयार आहा. तुमी घेवपाक तयार आसा? तयार आसा काय ना? आसा जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की वंदे. आमीच सांबाळ्ळे जाल्यार ते सांबाळूंक शकता. कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्ट दिलो न्ही जाल्यार ते सांबाळूंक शकना. म्हणून म्हाजें मत आसा हय आमी ताका एक्सपेन्सीस लागतलो, जाका आमकां पगार दिवपाक आमची दिवपाची तयारी आहा. कारण हें आमच्या खातीर आसा, आमी सांबाळपाक जाय आनी ताच्या खातीर आमकां पगारूय दिवपाक जाय, आमची तयारी आहा. बाब प्रदीप सरमुखादामा कडेन उलयलां, ज्यो BMC आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप हे सांबाळपाक तयार आहा ताच्या खातीर तितकी एमावंट वी आर रेडी टू स्पेंड. म्हणून हांव म्हणटा 5 जुनाक ह्या कार्यक्रमात तुमी सगळ्यांनी सहभागी जावचे. 15 किलोमिटर 20 किलोमिटरचो रोड आपूण जबाबदारी घेवची की हय वो आमी सांबाळटा. इन फ्युचर म्हणजे ताका उदक थंय प्रोविजन करूंक जाय, तें उदक आमी दितले. आतां झाडां लावपाक जाय तेन्ना पासून तुमकां इनवॉल्व केले आसत जाल्यार ती हय ही आमच्या फ्युचर आनी प्रॉस्पेक्टा खातीर आसा. गोंय ग्रीन आनी क्लीन दिसपाक जाय आसत. आमी सगळ्यांनी मेळून तें काम करतले. आमी म्हाका दिसता हें जर केलें जाल्यार आमकां खूब बऱ्या पद्दतीचें हें काम आमी करपाक शकतले. गोवा स्टेट ही पयली स्टेट आसा की तांच्यांनी पंचायत लेवलाचेर आपल्यो BMC काडल्यो, तांच्यांनी आपली बायोडायवर्सिटी रजिस्टर हो मेंटेन केलो. हांव खरोखरूच सगळ्या BMCचे खूब खूब अभिनंदन करता. सगळे मेंबर्स हांगासर हजर आसा आनी ह्या निमित्तात आमी जर पळयता आसतले की आमी कन्जर्वेशन आनी लायव्हलीहुड्स हातूंतल्यान आमी प्रिजर्व करपाक शकलेले आसा. खऱ्या अर्थात ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीचें स्वप्न जाका आमी म्हणटा की आत्मनिर्भर भारत आनी वोकल फॉर लोकल, जे आत्मनिर्भर भारत आमी स्वयंपूर्ण गोंय करुया म्हणून 5-6 वर्सां पयलीं 2000 सालांत कोविडांत हांवें उलो मारलो की आमी स्वयंपूर्ण गोंय करुया. एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, पिसिकल्चर, डेरी फार्मिंग ह्या सगळ्या सॅक्टरांत आनी खूब मोठ्या प्रमाणात तुमी सगळ्यांनी सहभागी दिलो. म्हाका बरें दिसलें की पेडण्यांतली ती BMC जी आसा तांच्यांनी जवळपास 70 हेक्टर जमीन ही परत लागवडी खाली हाडली. हांव तांचेंय अभिनंदन करता की इट इज एन नवो इनिशिएटीव आसा
कारण आत्ता नवे जनरेशन शेतान वचोंक पळयना, बट ह्या हातूंत सुद्दां आमी जर बायोडायवर्सिटी किंवा ग्रूप म्हणून आपल्या गांवांतलें शेत परत करपाक सुरवात केली आसत जाल्यार इट इज पॉसिबल आसा आनी इट इज अ ग्रूप म्हणून पॉसिबल आसा. अदरवायज गव्हर्मेंट खूब मोठ्या प्रमाणात पयशे स्पेंड बांदपाक मोडीत आसा. म्हणजे हांवें पळयलें की एके विलेजीत आमी जवळपास 150 कोटी रुपया सुद्दां मोडल्या फाटल्या 5 वर्सांक. 150 कोटी रुपया कित्या खातीर? बांद घट्ट करचे, खारें उदीक गांवांत येवचें न्हू, शेतान येवचें न्हू, शेत प्रिजर्व जावचें ताज्या खातीर. बट लोक मागीर लायना जाल्यार ताजो कांय उपयोग ना. बट लोकांनी जर इनिशिएटिव्ह घेतली आसत जाल्यार अशें रिवायवल हें जावपाक शकता आनी तें रिवायवल करपाक तुमी खूब मोठ्या प्रमाणात हातभार लायला. म्हणून खऱ्या अर्थात आमी पळयता की गोंय हें स्वयंपूर्ण जावपाक लागलां आनी त्या निमित्तान गोंयांतली वेगवेगळी भाताची बियाणी आमी रिवायव करपाक शकले. तितूंत दामगो आसतलो, बेलो आसतलो, कोचरी आसतली, कोरगूट आसतलें, साळ आसतलें. हे बियाणी जी लुप्त जावपाक पावल्ली ती बियाणी परत रिवायव करून लोकां मदीं दिवपाचें काम आमच्या बायोडायवर्सिटींत केलां. सरकार अशाच पद्दतीत कंटिन्युअसली तुमकां जो सपोर्ट बायोडायवर्सिटी खातीर जाय तो म्हज्या एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन, आनी म्हाका खूब बरें दिसता की ह्या फावटी एनवायरमेंट डिपार्टमेंट म्हाज्याच कडेन आसा स्वता. म्हणजे मुख्यमंत्री जरी आसलो जाल्यार तुमचो बायोडायवर्सिटी किंवा एनवायरमेंट मिनिस्टर म्हणून हांव स्वता लागच्यान हें पळयता. बायोडायवर्सिटीची मिटींग ही स्वता हांव चॅर करता. त्या खातीर म्हाकाय खूब खोस भोगता की हय एज अ एनवायरमेंट मिनिस्टर हें सगळें सांबाळटा आसतना, बायोडायवर्सिटी कन्जर्व करता आसतना आमी हें सगळें क्लायमेट रेजिलियन्स हेच्या खातीर करपाक लागलेले आसा. आमी नव्यान जें आतां काम सुरवात केलां वीच इज एन कोस्टल प्रोटेक्शन, खाजन लँड रिवायवल, वेटलँड कन्जर्वेशन, रिस्पॉन्सिबल टुरिजम, ग्रीन लायव्हलीवुड्स, क्लीन बीचीस आणि इकॉलॉजिकल रिस्टोरेशन प्रोजेक्ट ह्या हातूंतल्यान एनवायरमेंट डिपार्टमेंटात खूब मोठ्या प्रमाणात काम सुरवात केलां. तर तुमचो सगळ्यांचो जर तेंको मेळ्ळो जाल्यार हें काम आनीक मोठ्या प्रमाणात फुडें वयतलें अशें म्हाका दिसता. आनी त्याच खातीर एक ग्लोबल विजन फुडें दवरता आसतना मिशन लायफ आनी लायफस्टायल फॉर द एनवायरमेंट हो जो कन्सेप्ट आसा, आमी लायफस्टायल फॉर एनवायरमेंट हो कन्सेप्ट फुडें व्हरपा खातीर सातत्यान आमी हें प्रमोट करीत आसा. आनी हें प्रमोट करता आसतना म्हाका दिसता की आमी सगळे जाण मेळून हें सगळें करपाक शकतले. आमी बांबू कन्जर्वेशन्स म्हणजे ताजो इन फ्युचर सस्टेनेबल फॉर द कन्स्ट्रक्शन, हँडीक्राफ्ट, ग्रीन इंडस्ट्री आणि रूरल एम्प्लॉयमेंट, क्लायमेट रेजिलन्स आणि इको फ्रेंडली प्रॉडक्ट हे बांबू पासून खूप मोठ्या प्रमाणात तयार करपाक शकतले. अंदूच्यान पावस जून म्हणजे पावस सुरू जालो काय बांबू लावपाक तयार आहात तुमी? हय काय ना? आमी बांबूची बियाणी फुकट दिता सगळ्या जाणांक, विकत घेवपाची गरज ना. बट तुमीच लावपाक तयार जाय. कित्याक आमी इतक्या मोठ्या प्रमाणात जर लायलो जाल्यार बांबू ही एक इंडस्ट्री जावपाक शकता. एका वर्साच्या उपरांत जाय तसो आनी तो बांबू कट करपाक आमकां फॉरेस्टाक विचारपाची गरज ना. तुमी लायिल्लो बांबू वयल्यान तुमकां इनकम दितलो तितूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात. आनी आमी म्हणजे इन्क्लुडींग द कोस्टल लँड म्हणजे ज्या ज्या जाग्याचेर गांवांनी रिवर्स आसा त्या रिवराचेर तरी लावप हें शक्य आसा. तुमी इनिशिएटिव्स घेतले आसत जाल्यार अलॉंग वीथ द टॅक्निकल आनी बाकीचो सपोर्ट हो सगळो सरकारा कडल्यान तुमकां मेळटलो. एज अ ग्रीन इंडस्ट्री म्हणून खूब मोठ्या प्रमाणात आमी प्रमोट करपाक शकतले. आयज जितक्या जाणांक स्टेट बायोडायवर्सिटी कन्जर्वेशन अवॉर्ड वेगवेगळ्या म्हणजे जर्नलिझम पासून ते प्रिजर्वेशन पर्यंत ह्या सगळ्यांचे परत एकदा नेटात सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजून तांचे अभिनंदन करचें. कारण हातूंतल्यान आमी पळयता की एक प्रोत्साहन मेळटा. कितेंय जरी जालें आसत हांव सातत्यात खंयच्याय जरी कार्यक्रमाक गेलो न्ही, हांवें तरी प्रदीप सरमुखदामाक म्हणटालो हांव सकाळीच येता, सांजचो पर्यंत लोक आसचे ना रे. तो म्हणलो दोतोर म्हाजेर विश्वास दवर, ते म्हाजे लोक म्हणपा लागलो तूं सांजचोच कार्यक्रमाक यो, सगळे सांजचे पर्यंत आसतले. बट सांजच्या वेळार येद्या 6 सुमार तुमी हांगासर उपस्थित रावले. हांव तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. कारण सकाळी कार्यक्रमान येवन जो पर्यंत पॅशन ना, आवड ना, तो पर्यंत कोण रावूंक शकना. तुमकां सगळे जाण तुमी पॅशनेट आसात ह्या बद्दल, ह्या सब्जेक्टाच्या बद्दल मनापासून तुमचें अभिनंदन करता. नेटान स्वता खातीर ताळयो वाजोवच्यो तुमी सगळ्या जाणांनी. अवॉर्ड कोणाक मेळ्ळो आनी मेळोंक ना हें ना, बट आपल्याक कितली बायोडायवर्सिटीची पॅशन आसा ही तेज्या वयल्यान तुमची दिसून येता. तुमच्या गांवांतलें काम हें ह्या निमित्तान कळटा. हांव पळयतालो की त्या सॉल्ट पॅनचे चॅक घेवपा खातीर जेन्ना आमच्यो सगळ्यो महिला भगिनी वयर येयल्ल्यो तांची जर एज पळयत जाल्यार गेली 40-40 वर्सां ती काम करता.
आनी आजुनूय हांवें जेन्ना फाटल्यान ताका वळोन विचारलें की काम सांबाळपाची तयारी हय म्हणपाक लागली. आमी आजुनूय 10 वर्सां तरी सॉल्ट पॅन जे आहा हे सांबाळपाची तयारी आसा. ही पॅशन आसा सॉल्ट पॅनाच्या बद्दल आसलेली आनी ताकाच लागून तें काम इतक्या एजीचेर सुद्दां त्या पॅशनेटीत तें काम करूं शकता. खरोखरूच इट इज सॅल्यूट तुमकां. हांव गोंय सरकारच्या वतीन तुमचें खूब खूब अभिनंदन करता की खऱ्या अर्थात आमी जाका म्हणटा बायोडायवर्सिटीचे प्रोटेक्टर जर कोण आसत दुसरे तिसरे कोण नासून तुमी हांगा सगळे बसलेले लोक आसात जे खरी बायोडायवर्सिटी ह्या गोंयची सांबाळत आसा. नक्कीच आमी पळयता की ह्या निमित्तात आमी जरी म्हटलें आसत हांव तुमकां सगळ्या जाणांक अर्ज करता की तुमी ह्या बायोडायवर्सिटीच्या कन्जर्वेशनात पार्टिसिपेट मोठ्या प्रमाणात जातात. आजुनूय बी यंग जनरेशनाक हितूर खुबशे नवीन भुरगे आसात, यंग भुरगे आसात जे हातूंत पार्टिसिपेट जाता. बट आनिकूय बी खूब यंग भुरग्यांक हितूर पार्टिसिपेट करून घेवप गरजेचें आसा. आमी तरी तेंची कॉम्पिटिशन्स घेतात बट स्कूल कॉलेज लेवलाचेर एनवायरमेंट हो सब्जेक्ट शिकपी ह्या भुरग्यांक म्हणजे आमी जें म्हणटा की जेन झी नाजाल्यार त्या नाका जाल्ल्या कडेन वता त्या ती तांकां एनवायरमेंटाच्या वतीन डायवर्ट करप नाजाल्यार तांकां कितेंय वेगळेंच दिसता मागीर ते फेसबुकाचेर बीन सद्या त्या ती एनवायरमेंटाच्या वतीन डायवर्ट करप ही गरज आसा. आमीच हे प्रोटेक्ट लोकल जे आसा पळय न्ही हेच इकोसिस्टम प्रोटेक्ट करपाक शकतले. तेजें डॉक्युमेंटेशन आमकां ट्रेडिशनल म्हणजे कोंकणी लँग्वेजींतल्यानय करून दवरपाक जाय. हातूंतल्यान वेस्ट कमी जातली. आमी प्लांट आनी ट्री सांबाळपाक शकतले आनी एक सस्टेनेबल लायफस्टायल म्हणजे आमी जाका म्हणटा की ट्रेडिशनल गोंयची लायफस्टायल आमकां दाखोवपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी तांकां मिठागारांनी कुळागारांनी हांगा व्हरपाक शकतले. आनी ही ट्रेडिशनल लायफस्टायल कारण कुळागर आनी मिठागार देशांत आनी खंयसरूच ना, फक्त गोंयांत आसा. हें आमकां प्रावड आमकां फील जावपाक जाय. तुमी खंयसरूय पळयात कुळागर ही सिस्टमूय बी गोंयांतूच आसा आनी मिठागार ही सिस्टमूय बी गोंयांतूच आसा. ती तुमकां वेगळे कडेन पळोवपाक मेळची ना. दीस इज एन अवर हेरिटेज हें म्हणपाक कांय हरकत ना. आनी हें सगळें सांगता आसतना आमकां गोवा एनवायरमेंटल सस्टेनेबल इकॉलॉजिकल स्ट्रॉंग कल्चरली रीच आनी इकॉलॉजिकली बॅलन्स्ड दवरपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी काम करपाक जाय. म्हाका नक्कीच खात्री आसा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे विजन म्हणजे विकसीत भारत 2047 हे ते स्वप्न पळयता आनी हें स्वप्न पळयता आसतना सस्टेनेबिलिटीचेर तांचो भर आहा. सस्टेनेबल म्हणजे बेश्टीत डेव्हलपमेंट न्ही, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. आनी ताकाच लागून आमी विकसीत गोवा 2037 बाकीच्या राज्याच्या पेक्षा 10 वर्सां पयलीं आनी 10 वर्सां बेगीन आमी विकसीत जातले आनी तेय बी बेश्टेच कशेंय न्ही वीच इज अ सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान करप ही आमकां शक्य आसा. तुमचो सगळ्यांचो आदार, तुमचो सगळ्यांचो मोग हो असोच गेली 7 वर्सां कंटिन्युअसली बायोडायवर्सिटीत काम करता आसतना लागच्यान तुमकां मेळपाक मेळटा. हांव वेगवेगळ्या म्हणजे हांवें म्हाका दिसना हांवें फाटलीं 5 ते 6 वर्सां बायोडायवर्सिटीचो हो